जे कायदे आमी करतात ते लोकहित मतींत दवरूनच करतात. कुळ मुणकार कायदो, घरां रेग्युलरायज करपाचो कायदो, कुणबी जाती समाजांतलो कायदो विरोधकांनी अभ्यासपाक जाय. तो विचार करूनच केला, भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान सांगलें. काल एक विशय जालो तुमले असेंब्लीन. काळान चडशी भायली घरां लिगलायज ते म्हणून गोंयकारां चड जावपा ना म्हणटा खूब तेजेर तुमी कशें पळयता? एक अभिनंदनाची गजाल म्हटल्यार की ही घरां कायदेशीर करपाक पळय जे आसा ताचो पाठपुरावो करीत हे सरकारान हें बील हाडलां. ह्या बिलांतले रुल्स जे आसात तेय फ्रेम जावपाचे आसात कशें कितें तें. पण ज्या तरेन जी डेट जी तातूंत भितर कन्सिडर केल्या 2014 पयलींची, 2014च्या पयलीं पळय जें आसा त्या पयलीं म्हणजे आमचें सरकार 2012 आयलां. आमचें सरकार नाशिल्लें. ते मदल्या ह्या वेळाचेर अनेक जाग्यांनी बेधुंद कारबार जालो. पण असो अर्थ असोय न्ही की तातूंत गोंयकारांची घरां ना. ताचो डेटा जो आसा तो आनी थोड्या दिसांनी तुमकां सगळ्यांक मेळटलो. RTI मारून किंवा आनी खंयच्या हातूंतल्यान भितरल्यान सगळो कोण भायले काय गोंयकार आसा ते सगळे तातूंत नोंद जाता. सर्वे जाल्यार तातूंत डॉट दाखयल्या. म्हणजे म्हणून तर त्या बिलांतली खासियत जी कितें आसा त्या खासियत आनी खासियत आसा. तातूंत तें बील म्हटल्यार कितें कॉमन जातीचेर डायरेक्टली वर्चस्व ना. देर इज अ पॉयंट कॉल्ड कन्सेंट. ताचो अभ्यास खूब आसा. अजून कोणें बील वाचूंक ना. सिता फुडें पूण थोडें मीठ करता. म्हणून कितें आसा ताजेर वेवस्थीत तें बील पास जाल्लें आसा. ताजेर रुल्स फ्रेम जातकीर ताजेर अभ्यास करून ते उलोवपाक जाय. पूण एक गजाल बरी आसा की आयज अनेक लोक कामा निमतान आनी घरां कितें म्हणटा तें न्युक्लियर जावपाक लागल्या. भावा भितर केस्तांवां जावपाक लागल्या. पूण वतांनी वेगळो रावता अशें अनेक जागे अशे आसा ते दाखयता. गोंयकाराची 100% घरां घरकाराची आसा अशें दाखयता. पूण तो सगळो रिपोर्ट हातांत घेवन तेन्नाच दिवपाक अभ्यास जाता. अभ्यास कशें आसा की कुळ मुणकार कायदो आसा तो 1975 आयला. अजून सुद्दां कुळाच्या हातूंत सुद्दां एप्लिकेशनां घालत आसा न्ही. म्हणजे हाजो अर्थ कितें जालो म्हणजे कुळ मुणकार कोण तर ते कुळाचे मुणकार ते गोंयकार न्ही तर म्हणजे हांव जनरलायज हें करता. मागीर अजुनूय आमचोच न्ही तो म्हणजे गोंयच्या हातूंतलो खंयचो तरी अशिक्षीत शिकून आशिल्लो कदाचित आनी मातसो ताका तें ज्ञान नाशिल्ल्या कारणान पयस आसतलो. दुसरो मागीर टॅनन्सी आयलो. कायदे येत आसा ते कोणा खातीर येता? लोकां खातीर आनी हाच्या खातीरच येता. म्हणजे फाल्यां आनी एक गजाल आसतली. पंतप्रधान आवास योजना आसतल्यो किंवा आनी आसतल्यो. ही प्रत्येक स्टेटींनी आमी घरां बांदतात. आमच्या गोंयान अनेक गजाली घडल्यात. तूं गोंयकार आनी भायले हातूंत भितर व्याख्या करपाक जाय. जेन्ना आमी लिबरेट जाले ताजे नंतर आमकां इंजिनियर जाय म्हणून आमी इंजिनियर भायले हाडले. टिचरी जाय म्हणून आमी टिचरी भायले हाडल्यो. महामंडळाचे वाटप, सिनियरिटी प्रमाण कांय महत्वाची पदां वाटून दिवप अशा विशयांचेरय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक उलयलो. गोंयकार आनी भायले हाची व्याख्या स्पश्ट जावपाची गरज ताणें उक्तायली. त्या गोष्टीचो पाठपुरावो करून लगेच येणाऱ्या म्हणजे आतां असेंब्ली चालू आसा. असेंब्ली आयज सोंपता आनी फुडल्या म्हयन्या पर्यंत हे सगळ्यो वेगवेगळे महामंडळाचे नियुक्ती जाता आसता पळोवचे. आनी तो सरकाराचो विशय जो आसा काही कारणा खातीर जर उरलो आसतलो तो निश्चितच जातलो. आनी आसूंक जाय. कारण एक मंडळ जर असलें जाल्यार त्या मंडळ तेंचें बरें वायट जें आसा तें पळोवंक शकता. कारण अनेक गजाली आसतात, बारीक बारीक गजाली आसतात. ते सगळे कडेन सरकार पावतो असो ना. पण त्या चेअरमॅन मागीर ती जी समिती आसा ती समिती ताजेर भितर एक्सक्लुजीव आसची. म्हणजे जाका कलेचें ज्ञान आसचें, एक कोणाक टॅक्निकल ज्ञान आसचें अशे मेंबर आसपाक जाय ते. आनी ते अशें ते घालून ते सगळे कडेन पळोवन ते वेवस्थीत ते करूंक शकता. महामंडळाची नियुक्ती बीन ह्यो सगळ्यो सरकाराचो निर्णय आसता आनी बाकीच्यांचो पाठपुरावो जातलो. आनी माझे खासदार विनय पेडणेकर सद्याक खंयच्याच पदार ना. सो कितें पद बी कितें आसा? ना आसा, निकालच आसा. कशें आसा की एक भारतीय जनता पार्टीचे अनेक वर्सां तांणी काम केल्लें आसा. ते युवा मोर्चाचे अध्यक्ष आशिल्ले. ताजे नंतर ते हाजे अध्यक्ष जाले, भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष जाले, खासदार जाले, मंत्री आशिल्ले. ताका परत खंय तरी म्हज्या अध्यक्षाचे सकयल ताका बारीक पद दिवप हें समान न्हय. म्हणून ते मोठे पद मेळ्ळें निश्चितच. आमचे मुळावे कार्यकर्ते पयलीं पासून सगळे वयर सकयल सगळे चड उतार ताणें पळयल्ले आसा. वादळा पुर्वीची सांगता.